मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. चार्ल्स गुडियर 19व्या शेंकड्यांत अमेरिकेंत जियेतालो. ताच्या लक्षांत आयलें भारतांत गिमाच्या दिसांनी वताक आनी ढगाक लागून रबर कडटा. तर ह्या वताक आनी ढगाक लागून कडना तसलें रबर तयार करूंक जाय. तशें जर केलें तर खूब फायद्याक पडटलें अशें ताका दिसलें आनी तो त्या रबराचेर सोद करूंक लागलो. खूब ताका पयशे लागताले जाय जाल्यो वस्तू हाडूंक आनी करूंक. ताजे कडेन आसले सगळे पयशे संपले. इश्टां कडेन आनी सोयऱ्यां कडेन आनी कोणा कडेन पयशे मागून हाडले तुमकां मागीर पाटी दिता म्हणून. 1830 वर्सा ताच्या हातांत कांयच पयशे ना. सगळे पयशे संपले. आतां रीणकार येतात आनी पयशे मागतात. तुवें घेतलें रीण फाटीं दी. कोण म्हणटा दिता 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 तुमकां. खंयचो दितलो? शेवटी केस कोर्टीन गेली आनी कोर्टीन ताका बंदखणीची ख्यास्त दिली. गुडियर दुखी जावंक जाय आसलो पूण तो खुशाल जालो. कित्याक? आतां बंदखणीन कोण म्हाका त्रास करचो ना म्हजें रीण दी म्हणून. एक जेवंक खावंक कितें तरी मेळटा. आनी म्हत्वाचें म्हणजे ताणें बंदखणींत रावून ह्या रबराचेर आपलो सोद वावर फुडें व्हेलो आनी ताका जैत मेळ्ळें. जेन्ना तो बंदखणींतलो भायर आयलो ताणें सगळ्यांचें रीण फारीक केलें आनी आपणाचीच टायरां करपी कंपनी गुडियर नांवाची ताणें सुरवात केली. चार्ल्स गुडियर आपल्याच आल्कुंजाची म्हणजे आड नांवाची ताणें फॅक्टरी तयार केली. आनी ती फॅक्टरी अमेरिकेंत 10 उद्देगपती आसात न्ही इंडस्ट्रियल तातूंत हो एकलो. इतली ती फामाद जाली. चार्ल्स गुडियर असो पळया हो एक असो सादोच मनीस तसो पळोवंक गेल्यार पूण एक जिद्द आसलो मनीस. जिवितांत कितें तरी घडोवंक जाय असली नदर आसलो मनीस. खूब आडखळी आयल्यो. जैत मेळूंकच ना. त्रास. सगळे पयशे गेले. बंदखणीन वेचें पडलें. तरी तो निराशी जालो ना. कित्याक? ताची नदर सामकी घट आसली. आपणाक कितें जाय हें ताका खबर आसलें. देखून ताका शेवटी जैत मेळ्ळें. आतां पळया टायर तयार करपी आतां कितल्योश्योच कंपनी आसात पूण ताणें पयले फावट असलें टायर सोदून काडलें. तें ढगीच्या गांवांनी वताक लागून तें कडचें ना. तें घटच उरतलें. देखून आतां आमकां आमच्या देशांत कितलेंय वत आसूं गाडयांनी प्रवास करूंक मेळटा न्ही. टायर विरगळचें ना कडचें ना. हें सगळें गुडियराक लागून जालें. म्हणजे जांचे कडेन नदर आसा, जांचे कडेन थिरासण आसा, जांचे कडेन घाम काडपाची संवय आसा, जांचे कडेन सामकें चीत दिवन काम करपी मन आसा, ताकद आसा, तांकां जैत एक दीस मेळटलेंच. आनी हें आमी गुडियराच्या जिवितांतल्यान शिकूं येता. तर गुडियराची आमी देख घेवया आनी आमच्या मळांत आमी घाम काडपी तिरासण सांबाळपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून
आमी तुमकां शिंपयेंतली मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.